संसदावेल्या बायो रेमेडिशन कामाचेर खर नदर दवरची म्हूण शॅडो कावन्सिलान उच्च न्यायालया कडेन विनवणी केल्या। संबंधीत अधिकारी आनी कंत्राटदार भुंयगत उदकाच्या पातळेचें प्रदूषण जावचें न्हय म्हूण उपाय करिनासतना इतल्या वर्साच्या कोयराचो मेळत तसो विलो लायतात म्हूण सावयो कुतिनो सांगता। आरडीएक्स ब्युरो रिपोर्ट। मडगांवकाराक एक बॅड न्यूज म्हणपा जाता आनी जे सोंसड्याचेर सोंसड्यांतल्यान जांकां फायदो जाता तांकां एक गुड न्यूज असो दिवपा सारको एक टायम आयिल्लो आसा। आमी सदांच म्हणीत आयिल्ले आसा की सोंसडो हो एक भांगरा तांती दिवपी कोंबी जाल्ली आसा म्हण, आनी आजच्या दिसाक ही भांगरा तांती दिवपी कोंबी तयार जाल्ली आहा आनी भांगराची तांती घालपाक। आनी हें म्हणपाक कारण म्हणल्यार जे वेस्ट मॅनेजमेंट मारगांव म्युनिसिपालिटीचेर चलता तें सामकें इतलें हें जाल्लें अनऑर्गनायज्ड आनी कसलोच फायदो नासलो जावन पडलो आहा की पयशांचो विबाड जायत आसा पूण ताजो आउटकम कांयच ना। सगळे 25 कावन्सिलर प्लस 3 आमदारांक आमी हें कळयल्लें की 25 लाखां भितर हें जाता आशिल्लें म्हण, पूण खंय तरी तांकां चड हें आशिल्लें इंट्रस्ट आशिल्लो ते परतून हिंदुस्तान वेस्ट ट्रीटमेंट प्रायवेट लिमिटेड ह्या कंपनीक दिवपाक। आनी कितले पयशांक 3 कोटी 30 लाख 74,000 3 crores 30 lakhs 74,000 इतले खर्च केलो हें बायो रेमिडिएशन करपाक। हालींच हार्डली 3 वा 4 म्हयने जाले आसतले आतां हें बायो रेमिडिएशन जाल्ल्यार। आनी आज जेन्ना तूं प्लांटार भितर गेलो जाल्यार तुका तितलोच वेस्ट ऑलरेडी तयार जाल्लो आसा फॉर बायो रेमिडिएशन। आतां जेन्ना म्युनिसिपालिटी इतले खर्च करता नियरली 30-40 लाख पर मंथ ऑन सेग्रिगेटेड वेस्ट कलेक्शन, जाल्यार जेन्ना प्लांटा भितर वेस्ट पडटा ताजो ट्रिटमेंट जायनासतना परतून बायो रेमिडिएशनाक कितें वचपा पडटा, हे कोणाच पयशे हे भाशेन विबाड करतात। सो त्या कारणाक लागून आमकां म्हणपा पडटा की आतां सोंसडो जी कोंबी ऑलरेडी तयार जाल्ली आसा आनीकूय भांगरा तांती दिवपाक, आनी जे कोणा फायद्या पडटले तांतयां भांगरा तांती ते तातूंत इंट्रस्ट घालून आपले सादोवन घेतले। सेकंडली जेन्ना प्लांटा भितर तूं सोडता जे डेली वेस्ट उडयता थंय जाल्यार तुका कितें दिसून येता, काम पयलीं सदां कांयच ना, फक्त डेली वेस्ट आहा तो डंपिंग चलता आनी एक हिताची मशीन सामकें स्टँड बाय आसा थंय जो वेस्ट डंप केल्लो आसा तो काडून मुखार शिफ्ट करता सो दॅट आनी ट्रक येवन ते गार्बेज उडोवचे म्हण, इतलेंच काम थंय चलता, फक्त डंपिंग आनी शिफ्टिंग। आनीक भितर पळयलें जाल्यार 100-150 सुमार सुणी आसा थिंगा आनी बोवाड जाता तांचो इतलो म्हळ्यार। आनी दुसरें म्हळ्यार बर्ड्स 100-200 सुमार बर्ड्स आसा थंय। आतां कन्वर्शन ऑफ वेट वेस्ट फक्त ही 2 जनवार करतात, एक म्हळ्यार सुणी आनी दुसरें म्हळ्यार ही बर्ड्स। तेंचे कन्जम्पशना शिवाय आनी कन्वर्ट जो वेस्ट जाता ताजे शिवाय आनी कसलो ट्रिटमेंट थंय चलना। फायनली जे आमचे रिप्रेझेंटेटिव्स आसा तांकां कसले सुमार हें आसा इंट्रस्ट आसा की फक्त हिंदुस्तान वेस्ट ट्रीटमेंट हाका हाजे गोळ्यांनी माड घालपाक हें आमकां समजूंक येना।